गुड मॉर्निंग. श्री स्वामी समर्थ. ओम नमः शिवाय. कशी आसा तुमी सगळी? बरी आसा न्ही? बरीच आसपाक जाय. जाल्ली आसा आतां सकाळची 11:15. आयज अद्विकाचें बेगीन जालें कारण आयज अद्वीक 8:00च उठलेलो. सो ब्रेकफास्ट जालो बेगीन तेचो, म्हाजोय जालो. आनी आतां ताका न्हाणून न्हिदयला आनी मातशें म्हटलें तुमच्या कडेन उलोवया. आयज रेसिपी स्पेशल अशें कांय करपाना, दाळूच करतलें कित्याक म्हाका मातशी थंडी जालेल्या भशेन जाल्या. काल 2 दीस अद्विकाच्या काका काकी आशिल्लीं न्ही, सो उदक चेंज जाता ताका लागून जाला आसतली. म्हटलें आयज लायट कितें तरी जेवया. म्हटलें टायम आसा न्ही, आयज बेगीन जालें अद्विकाचें, म्हणून म्हटलें तुमच्या कडेन उलोवया 2 उतरां. काल आमी लेट आयली अद्विकाच्या काकी कडच्यान लेट आयली. सांगपाचें म्हटल्यार पयर गेल्ली न्ही. अद्वीक सामको खूश आशिल्लो, सामको म्हटल्यार सामको. काकीगेर तेच्या न्हिदूच ना, दीसभर न्हिदूं ना. त्या दिसा आमी गेल्ली त्या दिसा सकाळीं 1 वरभर न्हिदला. तेंगेर वतकूर न्हिदूच ना, तो दीसभर न्हिदूं ना, खेळटा. आनी काकी ताका घेवनूच आशिल्ली तेजी, काकीच्याच फाटल्यान. हांव सुद्दां ताका दिसनाशिल्लें त्या दिसा. काकी आपयता, काकी फाटल्यान वयता, म्हाज्या फाटल्यान हांवें आपयल्यार म्हाज्या कडेन येयना. काकीच्याच फाटल्यान किचनान वयता, काकीक आनी घे म्हणटा, दोपराचेर असो उबो रावता आनी घे म्हणटा आपलें. सामको खूश आशिल्लो आनी काकी ताका घेवनूच आशिल्ली. खूब दिसांनी मेळ्ळी न्ही, सो मातशें ताकाय बरें दिसलें, तेज्या काकीकूय बरें दिसलें. ती कामाक वता, सो तिकाय तशें मेळना टायम येवपाक. एक संडे मेळटा न्ही, सो एक दीस संडे म्हणटकूच तुमकां एक सद्दां कामां वयता, संडे म्हटल्यार एक दीस घरा कडेन रेस्ट जाय पडटा. तशी मदीं मदीं येता ती, आमी तेंगेर वता. पूण काल पयर आमी खूब दिसान गेली, सो अद्वीक बी खूब खूश जालो, काका काकी बी तेजी खूब खूश जाली. आनी काल मातशी येतना मातशी इमोशनल जाली काकी, तेजी दोळ्यान दुकां आयली अद्वीक वता म्हणून घरा. म्हाकाय मातशें वायट दिसलें, बरें दिसूं ना दोळ्यान दुकां पळोवन. म्हाकाय मातशें दोळ्यान दुकां आयली, अंडरस्टँड जावं शकता. आतां अद्विकाच्या काकीचो टॉपीक आयला म्हणून तुमकां 2 गोश्टी सांगता अद्विकाच्या काकी बद्दल. जेन्ना म्हजी डिलिव्हरी जाल्ली लास्ट इयर सप्टेंबरान जाल्ली, सो तेन्ना चवथीचे दीस आशिल्ले. आनी चवथीचे दीस म्हटल्यार कोण मेळना न्ही अशें. आनी आमच्या म्हज्या मम्मीगेरूय गणपती आसता, सो तिकाय येवपाक मेळनाशिल्लें. आनी कोणाक अशें कामाक बी हांवें पळय म्हटलेलें, म्हणजे कोण आसा जाल्यार हॉस्पिटलान रावपाक स्पेशल, म्हणून चवथीचे दीस कोण मेळना जालें. मागीर म्हाका टेंशन जालें, आतां कोण रावतलो म्हाज्या बरोबर हॉस्पिटलान. आनी डिलिव्हरी जातकूच बायल मनीस जायत आसता न्ही. सो मागीर काकी म्हणपा लागली, तूं टेंशन घेयनाका. अद्विकाची काकी म्हणपा लागली, म्हणजे म्हाजी जाव म्हणपा लागली, तूं टेंशन घेयनाका, आपूण आसा, आपूण लीव घेता 8 दीस आनी रावता हॉस्पिटलान, तूं कांयच टेंशन घेयनाका. मागीर डिलिव्हरी जावपा टायमार ती आयली, म्हाज्या वांगडा रावली आनी म्हाजें C-सेक्शन जालें. दीसभर म्हाज्या वांगडा आसली, खूब कॅर घेतली म्हाजी तेणी. आनी डिलिव्हरी जावन बी खूब कॅर घेतली. C-सेक्शन म्हटल्यार तुमकां खबर आसा, बसपाक उठोवपाक दुसरो मनीस जाय पडटा. आनी तेणी म्हाजीय कॅर घेतली आनी अद्विकाचीय कॅर घेतली. आनी भुरगीं जातकूर म्हटल्यार तुमकां खबर, रातची बी उठ्ठा, जागरणां जाता आनी दीसभर ती रावता. तिजी न्हीद सारकी ना, तरी आसतना तिणी म्हाजी आनी अद्विकाची खूब कॅर घेतली. म्हाका थँक्यू म्हणटा आनी खूब रिस्पेक्ट दिता हांव तिका. असल्या टायमार ती म्हाका पावली. आनी फस्ट अद्विकाक तिणें घेतला आनी ती बी खूब हॅप्पी जाली. आनी थँक्यू म्हणटा खरेंच. ते उपकार हांव केन्ना विसरपाना तिचे. आनी तुमकांय सांगता, असल्या टायमार तर कोण तुमकां पावता, स्पेशली डिलिव्हरी टायम आफ्टर डिलिव्हरी, तुमकां खबर आसा कोण तरी एक जाय आसता बरोबर आपली कॅर घेवपी. सो तसल्या टायमार तुमकां कोण पावला जाल्यार तसल्या मनशाक केन्नाच विसरनाकात. आनी हांव तेज्या काकी केन्ना ते उपकार केन्नाच विसरचें ना. आनी काल ती इमोशनल जाली म्हणून म्हाका मातशें वायट दिसलें. आतां तिचो टॉपीक येयल्लो म्हणून हांवें तुमकां सांगलें. म्हटलें आयज रेसिपी बी कांय ना न्ही, म्हटलें मातशें उलोवया. म्हटलें म्हाका सांगीन दिसलें म्हणून सांगलें हांवें तुमकां. सो आतां हांव वता रांदपाक आनी मागीर मेळटा तुमकां. नाजाल्यार अद्वीक उठला जाल्यार मागीर म्हाका कांय करपाक दिवचो ना न्ही, सो ताका लागून मागीर मेळटा. बाय. हाय. आयचो व्हिडियो हांव एंड करपा आयिल्लें आसा. आयचो व्हिडियो तुमकां आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरनाकात. तशेंच फाल्यां मेळया एक
न्यू रेसिपी घेवन आयज तुमकां रेसिपी काय दाखोवना, कालूय दाखोवना. सो फाल्यां एक न्यू रेसिपी आसतली. सो फाल्यां मेळया. टील देन बाय बाय, टाटा, गुड नायट.